श्वेत राण्याची बायल जी आसा ती कॅज्यू म्हणल्यार काजू राखपाचे व्हडले गुणगान गायता, खूब कितें कितें उलयता. पण जी काजूची बागायदार आसा, आतां हो तो मंडूरचो हे आसा तो आमकां खबर आसा, थंय फूल काजू प्लांटेशन आसली आनी ती काजू प्लांटेशन आतां सगळी कट करून हे सेटलमेंटान घालता. म्हणल्यार सेटलमेंटान घालपाचो कारण कितें? हांव मागता दिव्या राणे कडेन, ऑनरेबल आमदार पर्या मतदारसंघाची, की तिणेन हेजेर ऑब्जेक्शन घालचें. जे तुजो जो आमदार वापय मतदारसंघाचो तो ही नाटकां करता, मिनिस्टर बीजेपीचो जी नाटकां करता, बींग तूं एवरी टायम म्हणटा की आपणाक आमचे काजूची झाडां वाडोवपाक जाय, काजू बियो वाडोवपाक जाय, हांकां उद्योग वाडोवपाक जाय. समज हे दोवर सोंपले नाल्यार हो उद्योग काबार जातलो आनी असले उद्योग वाडोवपाक प्राधान्य दिवपाक मी ऑब्जेक्शन घालपाची गरज आसा. दिव्या राणे कडेन एक आमचो डिमांड आसा, आमी जसो हे ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा, हे ऑब्जेक्शन तुमी मुखेलमंत्र्या कडेन दियात. तो समज आयकना जाल्यार, श्वेत राणे आयकना जाल्यार तेका मातशें दिवचें, कित्याक ही आमच्यो काजू ज्यो आसा त्यो उरपाक जाय. आमी परत एकदां गोंयकारां कडेन विनवणी करता, गोंयकारां कडेन मागता की ओगी रावया नाका. आयज आमी ओगी रावले नाल्यार हे आमच्या माथ्या वयर वचोन आमकां काबार करतले. आयज हांव परत एकदां सांगता मुखेलमंत्र्याक, परत एकदां एक आमचो डिमांड परत एकदां मांडटा, तो म्हणजे जाता तितले बेगीन हे जी सानंद्रे मतदारसंघात पयलू जितली घेतलेली आसा ही सगळी भायर मारची, स्क्रॅप करची, जे करून आमचो सानंद्रे मतदारसंघ हो काळीज म्हणटा आमी, कित्याक सेंटर ऑफ द स्टेट गोंयच्या सेंटराक आसा आनी सेंटराक आसून आमी सगळे कडेन पावता. आनी इतलो बरो मतदारसंघ तुमी वाट लावपाक उठलेले आसा आनी आमी हे कशें जावपाक दिवपाक ना. सानंद्रे मतदारसंघाचे प्रत्येक नागरीक जो आसा तो भायर सरतलो आनी असल्या आक्रोशान भायर सरतलो, तेका मागीर आडो आनी ना आमी ओगी रावपाचे ना. हे परत एकदां सांगता की मागीर तुमी येता की बाबा तुमी कितें करता, हे करता ते करता, मागीर आमी ओगी रावपाचे ना, मागीर तुमी आमच्या फुड्यान येवं नाका. दुसरें, आनी हेच समज चालू उरलें, आयज गोंयभरान कितलेशे अशे लँड यूज चेंज जाल्ले आसा. आमी स्लो स्लो करून बाकीचे जे आतां आमची स्टडी चालू आसा, खंय खंय घातलेले आसा, खंय चेंजीस केल्ले आसा, ल्हव करून बाकीच्या मतदारसंघाचे आमी इश्यूज घेतले, मतदारसंघाचे आमी जे पॉयंट आसा ते काडटले. आनी ह्या 39A अंडर कशें डिलिंग चालू आसा, कशें पयशांची अंदाधुंदी चालू आसा, कित्याक कोणाक बेनिफीट आसा, कोणाक बेनिफीट ना, खंयच्यान पयशे येता, खंयच्यान पयशे वयता, कित्याक लागून हे करता, हेजो सगळो जो भांडाफोड आसा हो भांडाफोड आमी करतले. फाल्यां तितून कोण आसा, जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा, जो प्रायव्हेट कोण डीलर आसा, ब्रोकर आसा, जावं आनी कोण आसा, हे कोण डिलिंग करूंक वयता, हे सगळ्यांचो भांडाफोड आमी करतले. हांव परत एकदां ही वॉर्निंग ह्या बीजेपी सरकाराक आसा आनी बीजेपीच्या आमदारांकूय सांगता की तेंच्यांनी चिंतपाक जाय आपापले मतदारसंघ, हे कितें चल्लां पळय, ही अंदाधुंदी आसा, फाल्यां लोक तुमच्या दारार बसपाक रेडी रावतले. आमी परत एकदां ही वॉर्निंग सगळ्यांक दिता की तुम्ही आयज जागृत जायना जाल्यार आमचे गोंय हे उरपाचें ना. एक तुम्ही पॉलिटिकल पार्टी सोडून आपले गोंयचे चिंता, मातशें तरी तकलेन घाला की गोंय हे उरपाक जाय. सो परत एकदां आमी सांगता की सानंद्रे मतदारसंघाची जितले लँड यूज चेंज केले आसा ते स्क्रॅप करचे. तशेंच गोंयान जो 39A अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, जो 72 अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, हो दोन्ही सेक्शन जे आसा ती स्क्रॅप करची. आमची सध्या 4 जे सर्वे नंबर आसा, म्हळ्यार 4 प्रॉपर्टीज आसा त्यो ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज चेंज केल्ले आसा. टोटल एरिया 1,05,817 स्क्वेअर मीटर जितली एरिया आसा ती ऑलरेडी तेंच्यांनी लँड यूज चेंज केल्ली आसा आनी 73,000 प्लस स्क्वेअर मीटर एरिया जी आसा ती प्रोविजनल घातलेली आसा. म्हळ्यार टीसीपी बोर्डान जी आसा ते टीसीपी बोर्डाच्यान ते चेंज करपाक आसा. म्हळ्यार टीसीपी बोर्ड आमी कितें ऑप्शन घातली ना ती भायर मारता. सो आमी आतां ते रावपाचें ना, आमकां आंदोलन हे करचें पडटलें. 39A विरुद्ध एक मोठें आंदोलन आमकां उबारचें पडटलें. सानंद्रे मतदारसंघाच्यान सुरवात जाली नाल्यार गोंयभरान हे स्प्रेड जातलें. हय, आमचो डिमांड क्लियर आसा की 17(2) आनी 39A अमेंडमेंट सेक्शन जी आसा ही दोन्ही स्क्रॅप करची. आयज रिजनल प्लॅन 21 हो पयलो एबियन्सान दवरलो आनी सडनली तेंच्यानी हाडलो आनी तितूनय कितल्योश्यो चेंजीस पयलू केल्ल्यो, तरी पूण आतां तो सोडून तेंच्यानी न्यू अमेंडमेंट हाडला आनी हांगा लँड यूज चेंज चालूच आसा. चालूच म्हटल्यार आतां तुमी लिस्ट काल पासून आमी एक लिस्ट पयली, ते लिस्टान कितलेशी 39A अंडर लँड यूज चेंज जाल्या, ते तशेंच तेच्या पयलू 1 तारखेची लिस्टान कितलीशी जाल्ली आसा. सो हांव ही वॉर्निंग दिता सरकाराक की तुमी समज जाग्यार येना जाल्यार आमी तुमकां जाग्यार हाडपाक रेडी आसा. पण सियामान एश्युरन्स दिला की आपूण हे पळयतलो आनी हे करपाक दिवची ना म्हणून. आता हे एश्युरन्साचेर आमी सद्याक तर ओगी आसा. समज हे बेग्यानच्या बेग्यान ते करिना नाल्यार फुडें आमकां स्टेप घेवचे पडटले. गांवोगावी अवेरनस घेवन लोकां पर्यंत पावोन लोकांक सांगोन की हे सद्याक चल्लां कितें ते, हेच्या बाबतींत आमी वयतले. सानंद्रे मतदारसंघाच्यान हे सुरवात जातली आनी हे बाकीच्या मतदारसंघांनी स्प्रेड जातले की गोंयकारांक गोंयान जगपाक दवरिना. आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा तो होलसेल
डील केल्ली आसा आनी होलसेलली गोंय विकूंक सुटलेलें आसा. हांगा होलसेल डील जी जाल्या आयज भायरसून येता 90% ह्या भायले आसा ह्या हितून 39A हितून जावं 72च्या हितून ते येता आनी सगळे जागे कन्वर्ट करता, लँड यूज चेंज करता आनी गोंयकारांक काय करूना. आमी गोंयकार समज अशे सुशेगाद रावले आनी ओगी रावले नाल्यार हे आमकां काय दवरचेना. जेन्ना पत्रे लागता तेन्ना लोकांक दिसता की बाबा कितें तरी येता म्हणून, पत्रे लागचे पयलू आमी चिंतपाक जाय की समज हें जालें नाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकारूय उरपाचो ना. त्या गोंयान आमच्याच गोंयान आमी मायनॉरिटी जातले आनी ऑलरेडी हे मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटीचे स्टेटमेंट बीजेपीचे जिल्हा पंचायत मेंबर्स जे आसा ते करपाक लागलेले आसा. म्हटल्यार हे ऑलरेडी तेंच्या तकलेन घातलेलें आसा. सो हांव गोंयकारां कडेन विनवणी करता, गोंयकारांक मागता की जेन्ना आमचो उलो आसतलो आनी मुखेलमंत्र्याक सांगता की मुखेलमंत्र्यान समज हेजेर एक्शन घेयना, ह्या विधानसभेनूय आमी हे मांडटले पण हेजेर समज एक्शन घेयना नाल्यार गोंयांत एक क्रांतीची मोहीम चालू जातली, एक मुवमेंट चालू जातलो. तो मुवमेंट सांद्रे मतदारसंघानूच न्हू, ह्या प्रत्येक मतदारसंघांनी आमी घेवन वयतले. प्रत्येक मतदारसंघाच्या लोकांक मेळटले ज्या ज्या कडेन अशी लँड यूज चेंज करता, जी जी एरिया आसा ती एरिया आमी दाखयतले. आता आमी सद्याक तरी आमची एरियेन खंय कितें आसा हें तुमकां दाखयतले की खंयचो हो एरिया चेंज करता, खंयची एरिया कितें आसा आनी कशी चेंज केल्ली आसा आनी हे कित्याक लागून जावपाक जायना. कशी थंय स्प्रिंग आसा, कशी थंय हेरिटेज झोन आसा, कसो थंय नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, कसो थंय ऑर्चर्ड लँड आसा, कशें थंय काजू प्लांटेशन आसा, हे तुमकां सगळ्यांक दाखयतले.